हॉर्स व्हॅन बी आहा मरे. कशें करून हे पावसाक उखून हेल्थ सेंटर ह्या हेल्थ सेंटराच्यान गांवागांवान वचान रोगराईचेर जनजागृती जाता की तुमचो घरा कडलो परिसर आसा पळय तो क्लीन दवरपाचो म्हणून. पूण हय जर येवन बघला जाल्यार ह्यो क्लीन काय दिसता, ह्यो गाडयेचो कचरो हाडून हांगा दवरला. ह्या हेतून येणाऱ्या पावसान पाणी बिणी साचून रोगराई वाडची ना. आरोग्य सेंटर सायडीनच आसा आनी हयसर हो सगळो स्क्रॅप यार्ड केल्लो आसा. आनी ह्यो गाडयो दिसांक जायनात म्हणून ह्यो झाडां जी आसात पळय ही सगळी कट करिनात, क्लीन करिनात. अदरवायज जो हेल्थ सेंटर जो परिसर आसता हो क्लीन आसता. तुवें जर आमी गेलो जाल्यार क्लीन आसा. हो इतलोच पोर्शन इतकी झाडां वाडोवन कित्याक दवरला हेंच्यांनी? म्हाका दिसता हेतूनय आमचो हेल्थ ऑफिसरूय इनवॉल्व आसूं शकता. ह्या जो मेरेन क्लीन जायना तो मेरेन ह्या लोकांक कळचा ना की बाबा हो स्क्रॅप यार्ड जाल्लो आसा म्हणून. हेतून फायदो कोणाक आसा? हेल्थ मिनिस्टराक आसा काय डायरेक्टर ऑफ हेल्थ जो आसा ताका आसा? विश्वविद्यालयान स्वता येवन पळोवचें. सगळ्याक तो वयता, सगळ्या हॉस्पिटलांनी विजीट मारता. हेणे अशें केलें ताका मेमो दिता, बरी गजाल आहा. पूण ती बरी गजाल पेडण्याच्या लोकांक केन्ना अनुभव मेळटलो त्या बरे गजालीचो? हो म्हाजो प्रश्न आसा विश्वविद्यालयाक हेल्थ मिनिस्टर. सो म्हाजो आग्रह आसा आनी कळकळीची विनंती आसा तेणे स्वता पेडणे कासारवडणे जे पूर्व हेल्थ प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा हय विजीट करचें. बिल्डिंगेनच न्हय जर सबंद परिसर हो तेणे विजीट करचो. आनी हे कितें स्क्रॅप यार्ड ह्यो कितकीशीच आतां वर्सां जाली आसतली. हेची उलगडो आमी गेल्या वर्सा केल्लो पूण ताचेर आजून कारवाई जावंक ना. पूण ह्या माध्यमांतल्यान म्हाका परतून सांगूशें दिसता हेल्थ मिनिस्टरान जे सरप्रायज व्हिजीट तूं सुरू केलाय ती सरप्रायज व्हिजीट पेडण्यानूय जावची. खास करून पूर्वा जे कासारवडण्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा थंय जावची आनी सबंद परिसराचो निरीक्षण करचें. आनी जो कोण ह्या भानगडीन मेळ्ळो आसात आनी इनवॉल्व आसात ताका डायरेक्टूच सस्पेंड करचो तेणें, अशी मागणी आसा. आनी ज्यो मागण्यो आसात ह्यो हेल्थ सेंटर अपग्रेड जावपाक जाय ते तेणी हातीन घेवचे आनी बेगींतल्या बेगीन लोकांक आरोग्य विशयी जी सुविधा आसा जी इतकी वर्सां वंचीत आसा तेणी सुरू करची. दुसरी गजाल म्हाका सांगूशें दिसता की आमदाराकूय हे पडलेलें ना. ह्या गजालेन आमदाराकूय हप्तो पावता काय कितें होय आतां प्रश्न उद्भवता. कारण ही गजाली जो आमदार आसता काय खंयच्या मतदारसंघाचो ताका हर एक गजालीच्यो खबर आसपाक जाय. बाबा हांगा कितें जाता, हांगा कितें जाता, कितें इल्लेगॅलिटी जातात, कसल्यो समस्या लोकांक भेडसावतात तेच जर आमदाराक खबर ना जाल्यार तो कसलो आमदार? तेणी कित्याक रावपाचें आमदार म्हणून? तुमकां अशें दिसता की हो राखीव मतदारसंघाक जे फॅसिलिटी मेळूंक जाय, जे सोयी सुविधा सरकार कडल्यान मेळूंक जाय ते सगळे मेळटात आनी लोक समाधानी आसात अशें तुमकां दिसता? जर सुख सुविधा सगळे मेळत आसता जाल्यार ही परिस्थिती आमकां दिसची नासली न्हय. ह्या परिस्थिती वयल्यान आमी नियाळ घेवंक शकता की बाबा कसल्या पद्दतीचे आरोग्य विशयी सुख सुविधा आमकां हांगा मेळटात. कांयच मेळना. ऑफिसर हांगा बोलपाक तयार ना, उलोवपाक म्हायती दिवपाक तयार ना. स्टाफ थोडे सांगतात की बाबा हातींगा थंय वचूं नाका, थंय वचूं नाका. बिल्डिंगेन भोंवपाक खंयच्या कायद्यान बंधनकारक आसा? कित्याक सांगले आसता अशें तुमकां दिसता? आतां जेन्ना स्टाफ सांगता तेन्ना त्याच्या वयलो जो कोण तरी ऑथोरायज पर्सन आसा तेणें सांगलें आसलें बाबा हांगा कोणाक अलावड करूं नाका म्हणून. पूण म्हाजो प्रश्न आसा तांकां की हांगा अलावड करूं नाका म्हणजे कॉरिडोरानूय वचूं शकना आमी नागरीक कॉरिडोरान वचूं शकता. येस आमी बायलांचो वॉर्ड आसा त्या वॉर्डान वचूं शकना, भुरग्यांचो वॉर्ड आसा त्या वॉर्डान वचूं शकना विदावट परमिशन. पूण बाकीच्या जी बिल्डींग आसा त्या बिल्डिंगेन परिसरान आमी भोंवूंक शकता. हो प्रश्न हांव मुद्दम विचारतलो. आयज जो HOD आसा हेल्थ ऑफिसर तो आयज ना पूण परतून आमी विजीट करतले आनी मुद्दम विचारतले की बाबा हे अळशीक कित्याक दवरला, हे क्लीन केन्ना करतलो, कित्याक क्लीन जायना, कित्याक कोण तुका आडयता हे विचारतलो ताका. आनी दुसरी गजाल विचारतलो की जो स्टाफ आसा सेक्युरिटी स्टाफ ताका तुवें इन्स्ट्रक्शन दिलें की बाबा ह्या सायडीन कोणाकू अलावड करूंक जायना, त्या सायडीन कोणाकू अलावड करूंक जायना, हे म्हाका बरोवन दी म्हणून. आमी आतां हेल्थ डिस्ट्रिक्टान वयता आमी खंयसरूय वचूं शकता. रिस्ट्रिक्टेड एरिया आहा ते खबर आसा त्या बाबा त्या हितून रुमान वचूं शकना आमी. पूण भायलो जो कॉरिडोर आसा अवश्य वचूं शकता. GMCन वचनात. हांगा कितें आसा? आतां पावस येता,
ह्या पावसान जर अशेंच उरले जायत जाल्यार हेचो कितें तरी परिणाम लोकांचेर जावंक पावस शकता. येवच्या पयलीं आमची मागणी आसा हे सगळे क्लीन करचे आणि हो जो कचरो हाडून दवरला गाडयांचो हेल्थ डिपार्टमेंटान ते हांगासरलो कचरो काडून आनी खंयसरी व्हरचो. खूब हेल्थ सेंटरां आसात, कोणाक दिसता हो कचरो जाय तेणें व्हरचो, पूण आमकां कचरो नाका, आमकां कितें जाय, बरी हेल्थ सुविधा जाय. हय 8 दीस 7 दीस आमकां एक्सरे काडपा खातीर अवेलेबल जाय, कार्डियक युनिट आमकां जाय, गायनेक युनिट जाय, ज्यो सुख सुविधा प्राथमीक आसात ते जाय आमकां हांगा. आमकां हे कितें जाय, हांकां विजीट दिले हॉस्पिटलात आनी हांकां खूब फावटी अशें सांगलें आनी हे गोश्टी आमी तांकां दोळ्या फुडार हाडून दिल्ले की बाबा हे आयज करतले आनी फाल्यां करतले म्हणून आमकां तेंची एक आशा आसली, कित्याक ते उलयतले ते हिसपत. जाल्यार जी ही हॉस्पिटलाची जी कितें परिस्थिती आहा ती खालवत गेल्ली आहा. त्या हॉस्पिटलांत अशें जावपाक जाय आसलें की इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आहा, हांगा लोक वस्ती आतां वाडलेली आहा, आदल्या सारकी कांय उरोंक ना. तेका लागून हांगा जे सुविधा जावपाक जाय मेळपाक जाय ते आमकां मेळनात. हे कमी कमी जायत गेल्ले आहा, कारण हॉस्पिटल हे प्राथमीक हांगा एकूच आहा. कितेंय जर प्रॉब्लेम जालो, कितेंय इश्यू जाले, तुमकां आतां हालींच्या हालीं खबर आहा की हांगा जे आमचे एअरपोर्टार कितलेशे लोक कामाक वयतात, कितलेशे लोक पडटात हांगा, कितलेशे हे गवे रेडे सकयल येवन गवे रेड्याक सुद्दां आजून पडलेले आसात आनी अशे अपघात खूब जाल्लेले आहात. आनी त्या लोकांक खंय हाडटात, पयलीं ह्या हॉस्पिटलांत हाडटात आनी ह्या हॉस्पिटलांत फक्त एक दोतोर बेश्टो तपासलो हें केलें आनी व्हर रे ताका बांबोळे, व्हर रे ताका हेतून कसले बारीक हेका करतात. हेंचेर तुमचेर जर एक्सरे काडपाक मनीस ना हे ना जाल्यार हे हॉस्पिटलाचे फायदे कितें. तितूर करून आमी मेन मागलेले आहाय तेंच्या कडेन हार्टाचे आतां जे लोक वाडलेले आहात हांगा पेशंट ते भरपूर प्रमाणात वाडलेले आहात आनी प्रत्येक हेका प्राथमीक म्हणटा पयलीं हांगा हाडटात. ते आमच्या लोकांक जर लागीं खंय पडटा तर हे हेल्थ सेंटर आनी तेका लागून हांगा एक दोतोराची आमी मागणी केल्ली. हेल्थ जे हार्टाचे कितें जे आमकां हे जाय आशिल्ले फेसिलिटी ते हांगा मेळपाक जाय आसले हे मागले. त्या भायर आमी प्रेग्नंट हांगा जे लोकांक लागून हांगा खुबशे बायटींग कितें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार प्राथमीक हांगा मेळपाक जाय तांकां ते मेळना. जे उपचार करपाक जाय आसले ते मेळना. त्या लोकांक त्या पेशंटाचे चड हे जाल्या उपरांत तांकां ते हांगाच्यान परत ते डायवर्ट दुसऱ्या हॉस्पिटलांत करतात. तो पर्यंत तेंचेर खंय तरी हे अशे अपघात जावं शकतात की ते बावडे खंय तरी पेशंट खंयचे प्रेशर देवलो आनी कितें जालें परत ते पेशंट तेंची ह्या परिस्थिती जी हे आसता शिकपण ते वाडटा तेंचे. पूण तेका लागून सुद्दां आमी ते आमचे हांगा खाटी आसात सगळे म्हटल्यार ते हांगा दोतोर जे तांकां हे दिवपाक जाय उपचार करपाक जाय ते उपचार जायनात तेंचे. तेका लागून हांगाच्यान ते म्हापसा व्हरचे पडटा, बांबोळे व्हरचे पडटा. पूण ते सुद्दां प्राथमीक म्हटल्या उपरांत ते उपचार जावपाक जाय ही तेंच्या कडेन मागणी आहा. आनी हे म्हाका दिसता हेल्थ आमचो मिनिस्टर आहा तेणी जशे बाकीच्या हॉस्पिटलांक जशे विजीट दिता आनी बाकीच्या हॉस्पिटलांचे जशी खोलून चवकशी करता तशी हे आमच्या कासारवणे हॉस्पिटलाची पूर्व हॉस्पिटल जे आहा तिची ही चवकशी जावपाक जाय अशी आमची मागणी आहा. आनी ते मागणी प्रमाणे हे दोतोर आनी भितर जे हॉस्पिटल किंवा ही मशिनरी आहा ही मशिनरी मेळपाक लागून आनी करपाक लागून हेल्थ मिनिस्टर आमचो हेचेर आमकां दिसता की तेच्या पावत हे गोश्टी पावोंक ना म्हणून ते जायना. पूण तेच्या उपरांत हे आतां तो करूं शकता आनी तो करतलो अशी आमकां आशा आहा.